सांगपाक सोदता हो मुरमग हो लोकांचो एक म्हाज्या बाबतींत मोग आसा. एक तेंचो म्हाका दिसता खंय तरी एक प्रेम जे जेन्ना जेन्ना हांव कसलो प्रोग्राम आमचो आसलो तो बारीकचो बारीक प्रोग्राम सुद्दां आसलो तर लोकांचो सदांच म्हाका साथ मेळ्ळो आसा. आयज हे रिपब्लीक हॉस्टिंगाच्या दिसा 76th रिपब्लीक दिसाच्या दिसा निमतान आयज तुमी पळयता हे व्हड संख्येन लोक हांगा येयलेले आसा. हालींच आमी जो फ्लायओव्हर इनॉग्रेशन केलो तेन्ना तुमी पळयलो हजारांनी लोक थंयसर येयलो. हो सगळो मुरमगांवचो लोक जोडून भायर सरलेलो. तशेंच आयज ह्या फ्लॅग हॉस्टिंगाक लागून सुद्दां आयज इतलो तुमकां हांगा लोक दिसता. हो लोकांचो एक प्रेम जे आयज तांकां म्हाजेर एक विश्वास आसा आनी आयज ह्या निमतान 76th रिपब्लिकेच्या निमतान जे आयज आमी हो सेलिब्रेट करपाक शकता तेजी देण जर खरी आसा जाल्यार ते आमचे तेन्नाचे फ्रिडम फायटर जेंच्यांनी आपलो त्याग केलो बलिदान दिलो तेज्या लागून आयज आमकां फ्रिडम मेळटा. आनी ह्या फ्रिडमा भितर आयज आमचो भारत देश म्हणटा तो एक डेवलप कंट्री जाल्लेली आसा. आनी जो आमचो लिडर आसा देशाचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी आयज तेज्या लिडरशिपाच्या अंडर आख्खो देशा भितर आमी डेवलपमेंट पळोवपाक लागलेले आसा. सतत गोंयचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जो यंग एंड डायनामीक असल्या कारणान तो आख्खे गोंयभर जे हिसपान काम करता आनी जी एनर्जी तो घालता कितें फूल 24 hours म्हाका दिसता तेणें लोकांक लागून गोंयच्या लोकांक लागून दिल्लेलें आसा. बऱ्या भशेन काम चालू आसता आनी त्या निमतान मुरमगांवांत जे डेवलपमेंट जावंक जाय तेज्या लागून म्हाका सद्दां हातभार लायलो आसा. आयज मुरमगांवांत खुबशे प्रोजेक्ट हांवें घेतलेले आसा आनी हे सगळे फुलफील करतलो हांव बिफोर म्हाजो टेन्युअर काबार जावच्या पयलीं. कित्याक आजून पण देवाचे आशिर्वाद 2.5 वर्सां आसा आमचे कडेन. 2.5 वर्सां भितर जे डेवलपमेंट ते हॉस्पिटल जावं ते उदकाचो इश्यू जावं हे सगळे लायन अप जाल्लेले आसा. फिशरमॅनाचो इश्यू जावं हे सगळे घेतलेले आसा आनी 100% करून घेतलो. फक्त हे लोकांच्या कापास्ताचेर हांव करून दाखयतलो कित्याक जे हिसपान हे लोक जे थाम प्रमाणे म्हाजे कडसून कांयच अपेक्षा दवरना. कांय अपेक्षा नासतना जो प्रेम तेंचो आसा फक्त तूं फुडें सर म्हणटा आमी तुज्या बरोबर आसा. आनी आयज खरेंच म्हाका खूब उमेद जाली कित्याक जे हिसपान इतले व्हड संख्येन लोक येयलेले आसा तांकां खंय तरी तितलो राग आसा. जेन्ना एक मनीस पॉझिटीव काम करता एक बरें काम करता जाल्यार नॅगेटिवनेस उलोवपाक लागून जे ऑपोजिशन आसा ते नॅगेटीव उलयतलेच. सो बरें काम करता तेजी तोखणाय केन्ना करपाना. ते नॅगेटीव उलोवपाक लागून आसता. बट हांव म्हणटा नॅगेटीव उलयतना सुद्दां एक कन्स्ट्रक्टीव नॅगेटीव उलय आनी जें काम बरें चल्लां ते कामाचें सुद्दां एप्रिशिएशन जावंक जाय. हें ऑपोजिशनाचें काम आसता. कित्याक आयज हांव एक आर्टिकल वाचतालो त्या आर्टिकला भितर बरयलेलें आसा कितें जितली तुजे नॅगेटीव थॉट्स तोंडान मायंडान वयता तितले दुयेंसूय तुजे वाडत रावता. जे मनशाच्या मायंडान नॅगेटिवनेस वयता पळय ताका तितलेच दुयेंस वाडटा. सो तेज्या लागून म्हाजो पयलींसून फोकस आसा कितें बी पॉझिटीव आनी सदांच हांव पॉझिटीव रावन केन्नाच कोणाचे अगेन्स्ट वचनासतना कोणाचे वायट करनासतना पॉझिटीव घेवन हांव फुडें सरलो. तेज्या लागून हे देवान आनी हे सगळ्या लोकांनी म्हाजेर आशिर्वाद दवरलेलो आसा आनी तेंच्या आशिर्वादान वचत हांव फुडें वयतलो. कित्याक हो लोक म्हणटा तो म्हाजो स्ट्रेंथ. तेंच्या विश्वासाचेर आयज हांव आसा. तेंच्या कापास्ताचेर हांव सदांच फुडें वयपाक लागलो आसा. हीच मॅसेज हांव सगळ्यांक दिवपाक सोदतां आयच्या 75th रिपब्लीक दिसा. आयज सकाळी आमचो एक स्टेट प्रोग्राम आसलो जॉगर्स पार्कान तो करून येयलेलो आसा. अशें आयज फ्लॅग हॉस्टिंग कांय ना म्हटल्यार एक 7 कडेन फ्लॅग हॉस्टिंग आसा म्हाका. आतां किल्ल्याचेर वयतलो तेच्या फाटल्यान उपरांत बायणा ऑफिसान वयतलो. बाकीचे आमचे स्कुलांनी आसा क्लबाचे आसा तेवूय रावलेले आसा. आयज आमचे देस्तेरोचे फिस्ट आसा थंयसरूय म्हाका वचोंक जाय. म्हाज्या गांवांत आमोण्या म्हाजो टुर्नामेंट आसा म्हाज्या गांवांत आमोण्या थंयसर म्हाका एकाक पावूंक जाय. हांव गेस्ट ऑफ ऑनर आसा CM चीफ गेस्ट आसा. अशें कितें आसा हो फक्त एनर्जी जी आसा धांवपळ करपाची हे सगळे लोकांच्या आदाराचेर म्हाका मेळपाक लागलो आसा. केन्नाच हांव टायर्ड म्हणटा तो दिसना. जाता बॉडी केन्ना केन्ना मातशी वीक जाता बट तरी पासून जे लोकांक लागून जो सपोर्ट मेळा पळय तेजे भितर ती ऑटोमॅटीक एनर्जी येता. लोकांचे म्हणजे एक मनीस आसून हे 1000 लोकांचो स्ट्रेंथ म्हाका मेळटा. तेज्या लागून हांव काम करीत फुडें वयपाक लागलो. खंय तरी सोशल मिडिया यूज करून कोणाक एक डिमोटिवेट करपाचे प्रयत्न चालू आसा. एनीथींग ऑन सोशल मिडिया वॉट इज युअर मेसेज फॉर पीपल? पळय सोशल मिडियान हांव तें सांगता जे पॉझिटीव काम आसता पळय तेजें एप्रिसिएशन जायना. सोशल मिडियाचेर चडशे नॅगेटिवनेस जाता आनी आयज कशें जाल्लेलें आसा लोकांक तुवें कितलेंय पॉझिटीव काम केलें एक बरो प्रोग्राम केला तेज्या भितर खोड काडपाचो प्रयत्न चड चलता आनी जी खोड काडल्या उपरांत ते नॅगेटीव करता पळय ते बरें काम ते सायडीक बरें काम फक्त 100 लोक पळयता बट नॅगेटीव न्यूज जाता पळय ते 1000 लोक पळोवपाक लागलेले आसा. सो हें काम आयज सोशल मिडिया केल्लेलें आसा. बट आयज सोशल मिडियान इतलें केलें आसा लोकांक जनतेक आनी आमच्या युथाक कित्याक आयज सोशल मिडियाचेर थोडे पेड सोशल लोक काम करता सोशल मिडियाचेर ते नॅगेटिवनेस स्प्रेड करपाक लागलेले आसा. फक्त म्हाजो एकूच रिक्वेस्ट आसा सगळे जे सोशल मिडिया जे लोक हँडल करता तांकां इतलोच रिक्वेस्ट आसा
हे पॉझिटिव्हनेस सुद्धा आसा पळय तेज्या बाबतीन सुद्धा पब्लिसिटी करची तेज्या बरोबर जो मनीस रॉंग करता तेज्या बाबतीनूय जावची तेजे भितर हांव कांयच दुबाव ना आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमचे मुर्मागोवचे लोक दे नो द रियलिटी आनी ते फोकस आसा त्या प्रमाणे तांकां कितें जालें तांकां म्हाजेर विश्वास आसा तो म्हाजेर विश्वास आसा म्हाका तेंचेर विश्वास आसा आनी ह्या विश्वासाचेर हांव फुडें वचत रावलेलो आसा तांकां फरक बी पडटा तुमकां युजली म्हाका कसलोच फरक तुमी आयज पर्यंत पळयला म्हाका कसलोच फरक पडना हांव चलते रहो म्हणटा तसो हांव कोणाक फाटीं रावून आनी फाटीं पळयना आनी नॅगेटिव्हनेस हांव पळयना तुका सांगलें तें नॅगेटिव्हनेस शिकपाक जाल्यार हांव स्वता सीक पडटलो म्हाका खंय तरी बिमारी स्टार्ट जातली आयज हांव इतलो एक्टीव आसा इतलो फीट आसा कित्याक म्हाजी पॉझिटीव मायंड आसा आनी हांव हे पॉझिटीव मायंडानूच हांव फुडें वयतलो